Strongly reacting to the issue related to land conversion in Penne Taluka, MLA Chet Arolkar stated that he would not remain silent if any land is converted without taking local panchayat and citizens into confidence. Emphasizing his stand, Arolkar said that if any decision regarding land conversion is taken against the will of the people, he will stand firmly with the public and oppose such moves, reaffirming his commitment to protect local interests. विरोधान आसलो कित्याक आमी आमचे निसर्ग जे म्हणजे आमचे पेडणे तालुका जे हांव बाकीचे काय उलयना तो पेडणे तालुक्याचे उलयता आसतना आमची वळख ही निसर्गा खातीर आहा आनी हे निसर्ग सांबाळपाक जाय. नो डावट डेव्हलपमेंट हे जातात जशें जशी वर्सां फुडें वयतात जशें न्यू टॅक्नॉलॉजी न्यू कंपनी नाल्यार आयदर न्यू प्रोजेक्ट्स कितें जाले जाल्यार इतर बारीक खंय तरी 10% 15% डेव्हलपमेंट हे जातात ते आमी विरोध करना. पूण जर आमचे दोंगरूच उरोंक ना आणि NDZ जर कन्वर्ट जावंक लागले शेतां जर कन्वर्ट जावंक लागली जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो धोक्याची हे आहा अलार्मींग म्हणटात ते बेल कशी. सो आमकां अलर्ट रावपाक जाय. हरमल एकूच न्हू हांव इतलेंच तुमच्या माध्यमांतल्यान इतलेंच सांगूंक सोदतां की जर झोनींग जर पेडण्यान जर जालें आमच्या पेडण्या तालुक्याच्या खंयच्याच नागरिकाक कॉन्फिडन्सान ना घेता किंवा खंयच्याच लोकल बॉडीक ना घेता भायल्या भायर जर डिपार्टमेंटांनी केल्यात तांकां हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता तुमच्या माध्यमांतल्यान आतां धरून ते बंद करा. कित्याक आमी जर ज्या टायमाचेर झोनींग जालें पेडण्याचें त्या टायमाचेर प्रत्येक लोक भायर सरलेले आनी जर आतां परत जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता सगळे जाण रस्त्यार येवपाक रेडी आसतले. कित्याक एज अ आमदार म्हाजी जबाबदारी आसता कित्याक जर आमदार जावन सरकारान आसून जर सरकाराची यंत्रणा जर अशी जनतेच्या विरोधान जर करपाक लागली जाल्यार म्हाका दिसता आमकां जनते वांगडा रावचें पडटलें. आनी आतां सांगल्या त्या प्रमाणे MCP डिपार्टमेंटान काळजी घेवची हेची. पेडणे तालुका आहा पेडणे तालुक्याचे रक्षण करपाची जबाबदारी प्रत्येक आमच्या पेडणेकारांची आहा आनी हे डेफिनेटली आमी घेतले. थँक्यू सर.